सोसायटीचो सर. सर, आमी पयलीं तुमकां तेन्ना मिनिस्ट्री घेतली पीडब्ल्यूडी, तेन्ना आमी एप्रील म्हटल्यार आत्तां आमी घेतला. आमी सर आसा ऑलमोस्ट देड वर्सां तोच तेन्ना फुडें काय तुमकां आतां सिक्स पे मेळटा? फर्स्ट सिक्स पे सॅलरी मेळ्ळी, हय. म्हणजे तुम्ही सिक्स पे स्टार्ट जाला तुमकां, तुमच्या कडल्यान सेवन पे मेळटा, बरोबर मरे? आनी थोड्या जाणांक सिक्स पे मेळटा. हय सर, ऑलमोस्ट आतां रिटायर पावले सर आमकां. 20 वर्स जाली सर. ओके. आमकां प्लीज. प्लीज कितें करा आमचें, आमकां खूब आसा. ह्या बजेटाच्या उपरांत म्हणजे 1 एप्रिलाच्या उपरांत घेता. हांव हनीफ गांवस, पीडब्ल्यूडी सोसायटीचो स्टाफ एक. आमी आज सीएमाक मेळोंक येयल्ले. आनी कितलींशीं वर्सां जालीं आमी गव्हर्मेंट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान सर्वीस करता बरें हेणी बऱ्या पैकी. सो आयज आमी एक डिमांड करपाक येयल्ले की खुबशे आतां स्टाफ आसा ते ऑलमोस्ट 20 वर्सां सर्वीस करून जाल्ली आसा. सो आमी ते सिक्स पे टीएस घेता, पूण सिक्स पे घेता तो पेमेंट खूब बरें आनी फॅसिलिटी कांय ना. मेन म्हटल्यार रिटायर आमी आफ्टर सर्वीस रिटायरमेंट जातकीर आमकां कांय अशी फॅसिलिटी ना जेणे करून आमी फुडले आमचें भवितव्य हें करतले म्हणून. सो आमी आज हेज्या सीएमा कडेन एक रिक्वेस्ट केला की तेणी आमचें रेगुलरायझेशन जा आनी एज पर पॉसिबल रेगुलरायझेशन नाल्यार सेवन पे आमकां जो आतां चालू आहा एट प्रेझेंट पेमेंट तो दिवपाचो म्हणून, जेणे करून आमचे फुडें आनी रिटायर जातकीर आमकां खंय तरी एक बेनिफीट मेळपाचो. ह्या कारणान आमी सीएमा कडेन, आमी खूब फावटी येता हांगा, सीएमाक मेळटा. आयज आमी सामको रिक्वेस्ट करून सांगलां आनी सीएमान सांगलां, आफ्टर दीस बजेट आमी तुमचें सारकें प्रोविजन करतले, कशें पॉसिबल आहा तें. त्या प्रमाणे आमी आज सीएमान आमकां हें दिल्लें आसा, आश्वासन दिल्लें आसा. तुम्ही अंडर सोसायटी आहा सध्या? आमी अंडर सोसायटी आसा, स्टाफ सेकंड बॅच आमची सोसायटीची. कितके आहा टोटल? आमी 461 total. All over Goa? All over. PWD. PWD. 15-20 वर्सां जायत आयली तर ताचेच स्टेजीर आसा अजून. तेजेर आमकां बेनिफीट कांयच मेळना. म्हणटा करता म्हणून सांगता आनी नेक्स्ट टायम परत हें जाता. अशी तशी परिस्थिती आसा. सो आमची डिमांड इतली, सेवन पे लावचो आनी फुडले जे रिटायरमेंट जातरी कितें बेनिफीट मेळटा एटलिस्ट ती तरी. थोडे आतां जवळ जवळ फाल्यां जुलयाक रिटायर जावपाचे आसा आमचो एक स्टाफ. अशे खुबशे आसा ते तांकां कांयच बेनिफीट ना. सो ती पयलीं तुमी कॉन्ट्रॅक्ट आसले दिसता न्ही? सरकारान कॉन्ट्रॅक्ट. मागीर तुमकां हितून घेतले? हय हय टीएस करून. Society. सॅलरी 60 आहा जी खूब 2013 तेराची आसा 60. सो ते अंडर दिता ऑलमोस्ट 2025 जाले आसा. त्याच बेजिसाचेर आमी काम करता. बेजिकाचेर व्हेरी डिफिकल्ट आहा टू सर्वायव. डेली निड्स आमकां हें करूंक मेळना कित्याक आतां मार्गांनी हें खंय पावल्या. सो आमी ते 2013चे जे बेजीक कितें मेळटा तेजेर आमी आतां काम करता. सो ते खातीर आमी सीएमाक सांगलां. सो तुमकां एश्युरन्स दिला ह्या बजेटा? सीएमान नेक्स्ट बजेटाक एप्रील म्हटल्यार आमी प्रोविजन करता म्हणून तरी सीएमाक सांगता. सीएमाक लागती तेणी आमचें हें करपाचें. सीएम करतले हो आमकां.